भुरगीं हांगासर ह्या उदकांच्यान येवं शकना। हे घर मोडीक पाविल्लें आसा। जर हे घर जर भुरगीं आसतना जर पडलें, भुरग्यांची जाल्यार भुरगीं सोंपलीं, टिचरूय गेली, मागीर तांच्या बरोबर कोण काम करतले तें म्हणटा। नमस्कार, तनुज जडवलपालकर। आता आम्ही सध्या आसा ते मोलाकार, ज्या जाग्यार आमगेली अंगणवाडी किंवा बालवाडी म्हणटा तो प्रकार जावं जाय आशिल्लो। एक्चुअली ही बालवाडी आता जाला कशें की सरकारान म्हणजे युनियन गव्हर्मेंटान तेन्ना 1975 2 ऑक्टोबर 1975 अंडर इंटिग्रेटेड चाइल्ड डेव्हलपमेंट सर्विसेस अंगणवाडी म्हणून हो प्रकार सुरू केलो। आणि हे बालवाडी अंगणवाडी म्हणटा पळय तो फर्स्ट इट इज स्टार्टेड इन इंडिया वॉज दिल्ली, आणि ते बीन इवन जामा मस्जिदान सुद्दां तांच्यांनी सुरवात केली। आता कितें आशिल्लें हांगेलो प्लॅन कितें आशिल्लो की बालवाडी अंगणवाडी करपाक प्लॅन कितें आशिल्लो की आमची जी भुरगीं जी जाता पळय ती भुरगीं जाता पळय तांकां न्यूट्रिशियस फूड मेळचो। आणि न्यूट्रिशियस फूड मेळटा आसतना सगळ्यान पयलीं भुरगें जें जल्माक येतलें ताज्या पयलीं आवयक मेळचें म्हणून। आणि हे वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट सर्विसाचे हे सोशल वेलफेअराच्या अंडर हे डिपार्टमेंटा येता। तो बायल मनीस म्हणजे आवय आनी जाणारो जो जल्माक येणारो भुरगो आसा पळय ताजे न्यूट्रिशियस लायफ म्हणजे तागेले जिवनान न्यूट्रिशन फूड वचचो, ताका मेळचो। आता सरकारान 2023 ते 24 पर्यंत 24,599 कोटी बजेट थारयलो युनियन गव्हर्मेंटान, फक्त कित्याक तर विमेन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटा खातीर, की आमगेली जी आवय आसा ज्यो भुरग्यांक जन्म दितल्यो तांगेले लायफ हेल्थ बरें उरचें म्हणून। आनी अंगणवाडी त्या पद्दतीन तांच्यांनी स्थापीत केल्यो आनी बालवाडी स्थापीत केल्ल्यो आसा पयलीं। तर हांगेलें कार्य कितें, ह्या बालवाडींनी भुरग्यांक प्राथमीक म्हणजे बेसिक्स जे कितें एज्युकेशन आसा तें दिलें गेलें वता। तांगेलो मागीर वेट चॅक करप आनी तांगेले हेल्थ चॅक करप, शिक्षण थोडें फार दिवप, तशेंच तांचे आवयक हाडून हांगासर थोडें फार कितें आसा पळय ती भुरग्यांक कशें कितें न्यूट्रिशियस फूड फीड करप, ताजे नंतर बायलांकूय बारीक सारीक कशा पद्दतीन वेवसाय करप, ह्या आनी कितें हो प्रकार ट्रेनिंगेचो जातालो आनी जाता जावंक जावो। जाल्यार आज मेर्शेची ही मोलाक्का मेर्शे गांवांत आमच्या जी बालवाडी आसा पळय तागेली स्थिती तुमकां पळयल्या नंतर व्हिडिओचेर तुमकां समजतलें, हांवें सांगपाची गरज ना। भुरगीं हांगासर ह्या उदकांच्यान येवं शकना। हें घर मोडीक पाविल्लें आसा। लक्षांत दवरा, जर हें घर जर भुरगीं आसतना जर पडलें, भुरग्यांची जाल्यार भुरगीं सोंपलीं, टिचरूय गेली, मागीर तांच्या बरोबर कोण काम करतले तें म्हणटलें। म्हजें म्हणणें अशें आसा की मातशें सरकारान न्हय असले बालवाडी अंगणवाडी जेन्ना कितें खंय करता तेन्ना एक तर बरी जागेन करचें, बरे प्लेसीन करचें, आनी समजा जर अशी पेड्यार जर जागा आसा ती मातशी बाबा रिपेर तरी करून घेवया, जेणे करून भुरगे सामके आनंदीत हांगा रावतले। नाल्यार वयर परत परत पळयता आपल्या आंगार पडटा, भुरग्यांक धाकटें कांयच समजना। सो म्हाका दिसता न्ही सरकार म्हणजे स्पेशली गोंयचे मुख्यमंत्री आनी गोंयचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जाचे कडेन आसा त्या मंत्र्याकूय सांगता हांव, बाबा मातशें लक्ष घाल, कळ्ळें न्हू। आनी आमी बेटे बोवाळ मारिना, थोड्यांक दिसता की आमी सेल्फ प्रोक्लेम्ड एक्टिविस्ट म्हणून न्हय, तें मातशें बाबा तुमी तकलेंच्यान काडून उडया। आमी विशय घेता न्ही ते फक्त आमच्या गोंयकारांक खातीर, आनी कोणाक जर दिसता न्ही की ह्या बालवाडीन येता ती फक्त भायल्यांची गांठयांची भुरगीं म्हणून, लक्षांत दवरा, भुरगीं शेवटी भुरगीं, ती भायल्यांची आसूं भितरली आसूं, ती आमच्या गोंयान आसा, ल्हानाची व्हड जातात, ज्या पद्दतीन आमी करूं शकता त्या पद्दतीन भुरग्यां खातीर करपाक जाय। कारण भुरगीं ही आमच्या देशाचो फ्युचर जावन आसा। तांकां घडयता आसतना बऱ्या प्लेसीर घडोवपाक जाय आनी तेंचो जीवन बरें घडोवपाक जाय। ते मागीर कोणाली भुरगीं आसूं, फक्त प्रमोद सावंत बाब मुख्यमंत्री तुमचे कडेन मागता हांव, मातशें हें कितें आसा हातून लक्ष घाला, कळ्ळें न्हय। जाय जाल्यार सरपंचाक वचून मेळटा, सरपंचाकूय आमी जाल्यार लेटर दिता, पण बाबा तूं मातशें जातीन लक्ष घाल,
कळ्ळें न्हय. आनी हें जें कितें जालां पळय हाजेर मातशी चवकशी आनी इन्क्वायरी कर, जेणे करून भुरगीं हांगासर येवन आनंदीत रावन ती बालवाडीन नांदता पळय तशें जावपाक जाय. धन्यवाद.